नमस्कार, हांव गोवा टुडे मिडियाच्यान राघोबा गोवास उर्फ निकीत. आयज आमच्या वांगडा आसा उत्पल बाब पर्रीकर सर. तुमी पणजे विधानसभा 2022 इलेक्शनाक उबे रावलेले आनी 2024 लोकसभा इलेक्शन आसा, ते तुमी कशें पळयता? ना, सगळ्यात पयलीं नमस्कार आणि थँक्यू. ना, 2022 हांवें एक विशिश्ट कारणां खातीर लढयलेलें आनी आज जर पणजेची परिस्थिती पळयल्यार तेन्ना हांवें म्हजे जे मुद्दे फुडें दवरलेले ते खंय तरी बरोबर आशिल्ले अशें दिसता आनी कितें तरी ऑल्टरनेटीव जाय आशिल्ले म्हणून हांव उबो राविल्लो. आनी तेच आज दिसून दिता. ते एक्चुली इट इज अ सॅड जी परिस्थिती पळयल्यार अशें दिसता. 2024 हांव तेन्नाय व्हेरी क्लियर आशिल्लो की देशाक एक बरें सरकार जे केंद्र सरकार काम करता ते जाय. हें हांव पयलींच्यान इवन तेन्ना म्हणटालो. सो तातूंत म्हजो क्लियर स्टँड आसा. पणजे खातीर हांव जर झगडलो तरी सुद्दां देशा खातीर 2014तल्यान आमी करत आयल्या. सो तशेंच फुडें वचूंक जाय असो म्हजो स्टँड आसा. बाप, आयकपाक येता की तुमी भाजपान येवपाचे आसा म्हणून, आनी जर तुमी सायलंटली सपोर्ट जर भाजपाक केलो आनी ताचो रिजल्ट जर पॉझिटिव्ह आयलो तर तेचो खंय तरी फायदो आतां आशिल्ल्या पणजेच्या आमदाराक जातलो अशें दिसता. हांव एक म्हणजे हे इलेक्शन इज अ मच बिगर इलेक्शन दॅन उत्पल पर्रीकार ऑर एनीवन. हे इलेक्शन देशाचें इलेक्शन जावन आयलां. सो म्हाका कितें फायदो जातलो किंवा आनी कोणाक कितें फायदो जातलो असो हांव ताचेर विचार करना. दीस इज द डायरेक्शन ऑफ द कंट्री वीच वी आर टेकिंग. जे बाकीचो विचार करूंक जाय, स्पेशली पणजे रिलेटेड आसा तो आमी आतां म्युनिसिपल इलेक्शन येतले तेन्ना करपा येता, फुडल्या विधानसभेच्या वेळार करपा येता, मदीं एज अ हे कितें विशयांचेर उलोवन करपाक येता. पण हे देशाच्या हाचेर एक टर्निंग पॉयंट, एक बरो प्रोग्रेस फुडें वचपा खातीर इलेक्शन आसल्या खातीर तो म्हाका कितें फायदो जातलो अशें हांव पळयना. तुमी जे भाजपाच्या भितर वचपा तो भाजपच्या अध्यक्षान सांगला की आमचे निर्णय केंद्रांतले लोक घेतले. सो तो विशय म्हज्या पुरतो सद्या तरी ना. म्हजे वैचारीक दृश्ट्या हांवें हे स्टॅन्स क्लियर केला की केंद्राचें सरकार एक बरें काम चालू आसा इकॉनॉमीक फ्रंटार. इवन भायल्या फॉरेन एक्सटर्नल अफेर्स आसा जी जगान जी सद्या परिस्थिती जाल्या, मिडल इस्टान ऑलमोस्ट युद्ध चालू जाला, रशिया युक्रेन युद्ध चल्ला, ते नॅटो तांकां पोक करत आसा. एक दीस रशिया परत स्ट्रायक बॅक जावन ते खंय पावतले, कितले एस्कलेट जातले. अशा परिस्थितींतल्यान आमची जी ग्रोथ चल्ल्या इकॉनॉमीक ही खंय तरी डिस्टर्ब न जाता वचूंक जाय. हे ह्या सरकारान दाखयलां. ऑयल बी बंद करपाक रशियेंतल्यान अमेरिकेचे भरपूर प्रेशर आशिल्ले, बट वी हॅव स्टील मिटिगेटेड दॅट. सो तशें सरकार परत येवचें हो स्टँड क्लियर आसा. ह्या इलेक्शना खातीर हांव म्हजो कितलो फायदो जातलो, म्हजे जे विचार आशिल्ली मतां खंय आसा सगळ्यांक खबर आसा. जे लोक आपले पयशाच्या बळार बी मतां हाडटात ती मतां ह्या खेपे हाडूं शकतले काय ना होच प्रश्न आसा. सो ते हांव तसो ते गणीत करना. देशा खातीर बरें सरकार केंद्रान जावंक जाय इतलोच ह्या इलेक्शना पुरतो म्हजो मुद्दो आसा. ओके. पणजेन श्रीपाद नायक आनी रमाकांत खलप हांच्या मदीं टफ फायट दिसून येता. कित्याक जाणा पणजेन चडशे पळोवंक गेल्यार सायजेबल वोटर हे काँग्रेस वोटर आसा. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ना, सायजेबल वोटर हांव काँग्रेस म्हणचो ना. इनफॅक्ट काँग्रेसचे एक मायनॉरिटी शेअर आसा. लायक हांवें इलेक्शन लढयलें, काँग्रेसीक ती 3,500 पडटा ती पडलीच. एक 700 मतां आपाक गेली, 300 आरजीक गेली. सो टोटल 4.5 मतां ती पयलींच्यान त्या सायडीन पडटाली. सो हांव तशें म्हणना ती काँग्रेसीची मतां आसतली ती काँग्रेसीक मेळटली. उरलेली जे म्हज्या विचारां खातीर जर लोक सहमत आसा जाल्यार ते हांगा मत करतले केंद्र सरकारा खातीर. आनी ते फक्त रिजल्ट हांव म्हजे विचार दवरता लोकां फुडें ते कित्याक केंद्र सरकार येवंक जाय म्हणून. पणजेन तरी सुद्दां खूब लोकांची नाराजी आसत ते स्मार्ट सिटी बी ह्या विशयान. तरी सुद्दां हे इलेक्शन म्हाका दिसना ताच्या खातीर ते डिटरमायन करूंक जाय. ते लोक कितले सहमत जाता ते आमी इलेक्शना मागीरूच कळटलें आमकां. ओके. पणजे स्मार्ट सिटी कामाचेर तर तुमचो कितें विचार आहा तर? आनी दुसरें म्हटल्यार तेचो परिणाम हो आतां आसलेल्या लोकसभा निवडणुकीर जातलो ऑर विधानसभेच्या 2027? ना, हांव ते एक्चुअल परिणाम कितें जातलो शेवटी लोक इन डेमोक्रेसी
द कलेक्टीव विजडम इज ऑलवेज विथ द पीपल. सो ते लोकांक ठरवून तांकां हो इम्पॅक्ट खंय तरी इम्पॅक्ट आसूं शकता. पण म्हज्या मता प्रमाणे ह्या इलेक्शनाक आमी व्हडल्या देशाच्या हाचेर विचार करून करूंक जाय अशी म्हजी तांकां अपील आसा. आतां हांव काल पणजेन गेलो पळोवपाक, एक पावस पडलो आनी पणजेन केन्ना केन्ना भरती बी आसता त्या प्रमाणे पूर येता. पयलीं येतालो म्हणजे उदक भरतालें पण ते क्लियर जातालें. पण फर्स्ट टायम जी नवी कामां जाल्ली ती हांवें एका पावसान डॅमेज जाल्ली पळयली. एकी कडेन कोसळ्ळेले, दुसरी कडेन ज्या शॉपांनी केन्नाच उदक येवंक ना 50 वर्सां थंय ह्या वर्सा उदक भरलें, रस्तो सारको खचला. सो खंय तरी क्वॉलिटी कांयच मेंटेन जावंक ना. हाचेर स्मार्ट सिटी CEO शूड टेक एक्शन ऑन द कॉन्ट्रॅक्टर्स. हे म्हजो डिमांड आसा. हांवें ताच्या फोनार सुद्दां काल उलयलो आनी सांगलें की पर्सनली विजीट करून डॅमेज जाल्यार ती पळोवन यू डू द ऑडिट ऑफ दॅट अँड गेट इट करेक्टेड एट कॉन्ट्रॅक्टर्स एक्सपेन्स. ओके सर, स्मार्ट सिटी म्हणल्यार आर्थीक आनी क्वॉलिटी ऑफ लायफ इम्प्रूव करपा खातीर आहा लोकांची. बट कालच्या पावसान एकाच कळ्ळें की स्मार्ट सिटीचें काम कितल्या मेरेन जालां आनी हाचेर लोकांनी स्मार्ट जावपाचें अशें दिसून येता आतां ह्या इलेक्शनाक. कितें जालां, एक खूब म्हाका मिम्सूय येयले. ते मिम्स त्या टायमार जरी बरें दिसलें तरी एक तरी भितरल्यान दुख्ख जाता की पणजेची हालत ही जाल्या, ती पयलीं नाशिल्ली. आज कितें प्रोजेक्ट जाल्ले जे पणजेक लागून केल्ले, फॉर एग्जाम्पल अटल सेतू सुद्दां खरें म्हटल्यार पणजेकारां खातीर केला. कित्याक पयलीं पर्वरी गेल्यार परत येवपाक तुका 1.5 वर लागताले, स्पेशली इन डिसेंबर. ते आतां ट्रॅफिक डायवर्ट जावन यू कॅन एंटर द सिटी विदाउट. ह्या सायडीन दोनापावलच्यान एक्झीट दिला बांबोळे. सो अशे अनेक प्रोजेक्ट जाल्ले, अशें केन्नाच आमी फेस करूंक ना. दीस इज द फर्स्ट प्रोजेक्ट तातूंत क्वॉलिटी वायज सो खंय तरी प्लॅनिंग चुकला, एक्झिक्युशन चुकला. ते करेक्टीव जावंक जाय. आतां ते एकदाचें सोंपूनच आमकां रिलीफ मेळटलें अशें दिसता. म्हणून हांवें फाटीं मेळून सांगिल्लें की ते बेगींतल्या बेगीन सोंपून, बिकॉज मेनी ऑफ द शॉप्स ते रस्ते खणल्या खातीर ते बंद करपाची पाळी आयल्या. ते सिंगल सोर्स ऑफ इनकम आसा फॉर मेनी ऑफ द फॅमिलीज. सो ते बेगीन करून सोंपूंक जाय अँड देन वी कॅन एड्रेस अदर इश्यूज. ओके सर, 2027 विधानसभा इलेक्शनाक तुमची आणि कार्यकर्त्यांची तयारी कशी चल्ला? सध्या 2024 आसा. 2027 पयलीं म्युनिसिपालिटी येता आनी जेन्ना आमी जे इश्यूज पणजेन फेस केले तर ते इश्यूज आसा पळय, हांव सदांच म्हणटा दीज आर लायक द सिम्पटम्स. आमकां कॉज हाचें कितें जाला ते एड्रेस करूंक जाय. आनी एड्रेस हे पयलीं कित्याक अशें जावंक ना इतलें, कित्याक खंय तरी रिस्पॉन्सिबल इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसतालो तेन्ना बाबा आसतना एक सादो क्रॅक खंय पडल्यार व्हडलो बोवाळ जातालो आनी वी हॅड टू एड्रेस दॅट. आज इतले हालत जावन काल सगळ्यान प्रश्न मिडियाक हांव मेळ्ळो आनी आय आन्सर्ड. थंय कॉलेप्स जाल्ले ते 18 जून रोड. नो वन कूड इवन आस्क क्वेश्चन्स टू द MLA. सो that is the cause that we have to get a good elected representative who represents and wants to represent the city and solve the issues. So ते address जाले जाय बाकीचे issues automatic. These are the symptoms and ताचे आतां सध्या बँडेडीत लायत चल्ला. हें ना जाल्यार आनी कितें इश्यू येतलो द सिम्पटम्स. म्हणून 27 पयलीं म्युनिसिपालिटी येता थंय खंय तरी लोकांक एक कितें तरी बदल घडोवन हाडचो पडटलो. जाल्यार परत तेच येवन तेच केल्यार तशेंच काम फुडें वतलें. सो वी हॅव टू चेंज दॅट. सो तो एक पयली आसा. तरी म्हणटा हांव कितें, जर सर तुमकां 2027 लोकांनी एक संदी दिली काम करपा खातीर तेंचे, जाल्यार तुमचो तेका कितें प्लॅनिंग बीन आसा इश्यू सॉल्व करपाक लागून? ना, इश्यू म्हणजे कितें आसा, एक म्हणजे यू हॅव टू हॅव एम्पथी टू द इश्यूज ऑफ द पीपल. मागीर ऑटोमॅटीक हांव कितें शिकलां, हांवें 30 वर्सां राजकारण आमच्या घरानूच पळयलां आनी म्हजें शिक्षणूय जालां, इंजिनियर जालां. ते खंय तरी एड्रेस करपाक हातून सुद्दां आय हॅड मेट द CEO एंड टोल्ड हिम की डू इट सेक्शन वायज. सिंपल गजाली आसा. फूल फ्रॉम वन सायड ऑफ द सिटी टू द अदर सायड रस्तो खणून उडयता. यू डू इट इन 100 meter sections, you do it in 200 meter sections. Once that is completed, you move to the next. कॉस्ट कटिंगा खातीर कॉन्ट्रॅक्टर एका तरेचें काम फूल रस्ते खणटात, मागीर दुसऱ्या तरेचें काम करपाक येता. यू डू इट बाय लेन वायज. सो एक लेन बंद करूं नाका. अनेक कॉमन सेन्स हे यू कॅन इंटरॅक्ट
हांगा आमचो MLAच मिसींग जाला. तेच हांवें काल म्हटलें की ही खंय तरी एडमिनिस्ट्रेशन जुईज येवन पळोवप रस्त्याचेर इज लायक एकदम म्हणजे डेमोक्रेसीन लोकशायेन जज येवन पळयता कितें चल्लां. म्हणजे सारकें एक खंय तरी चलना सारकें हाचो एक तो संकेत आसा. तातूंत MLA शूड बी एक्टीव अँड ब्रिंग दीस इश्यूज टू द गव्हर्मेंट अँड ट्राय टू सॉल्व इट. तें म्हाका दिसना एक खंय तरी नांवा खातीर एक कितें जाल्योकूच 1-2 दीस अशे रस्त्यार भोंवून मागीर तें जाता मागीर 4-4 म्हयने नाच जावन. सो दॅट इज द इशू. वी हॅव टू एड्रेस दॅट, get changes done in the municipality and maybe in the assembly. ओके सर, लास्ट एक क्वेश्चन, गोंयकारांका तसोच तुमच्या मतदारसंघातल्या लोकांक तुमचो कितें संदेश? म्हजो संदेश हे आसा की वी शूड थिंक हे इलेक्शन लोकसभाचे एज अ देशाचें इलेक्शन आसा. तातूंत एक बरें जे सरकार काम चल्लां हांगाचे आमचे ग्रेवियन्सीस खूब आसा, बट दॅट शूड नॉट बी द कॉज टू affect the government which is working correctly. आणि केंद्राच्या हाची कामां पळयल्यार म्हाका दिसता बरी कामां जाल्या जी पयलीं जावं नाशिल्ली. इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयानूच न्हय, जुवारी ब्रीज किंवा सगळे हायवे हे करप, देशभर बरें काम चल्लां आनी तातूंत एक खंय तरी एकोनॉमीक बूस्ट मेळटा. सरकाराचें काम जॉब्स दिवपाचें नासता, सरकाराचें काम एकोनॉमीक बूस्ट मेळयली न्हय की एकोनॉमी क्रिएट्स जॉब. आनी ते EPFO डेटा बी पळयल्यार दिसता आनी म्हाकाय इंडस्ट्रियलिस्ट आसल्या खातीर फील जाता. सो ते आनी 10 वर्सां कंटिन्यू जावंक जाय फॉर अस टू रीच लायक आतां आमी 5 ट्रिलियन म्हणटा जावंक जाय, पण म्हाका दिसता 10 ट्रिलियन अशी इकॉनॉमी व्हडली जाली ऑटोमॅटीक लोकांचो स्टँडर्ड ऑफ लिवींग वयर वतलो. गोंयकार सुद्दां त्या हाचो बेनिफीट मेळटलो. ते कंटिन्यू जावपाक ह्या इलेक्शनाक तरी लोकल इश्यूज खूब आसले तरी सुद्दां वी हॅव टू कंटिन्यू वीथ द करंट गव्हर्मेंट एट द सेंटर. म्हजो क्लियर थॉट प्रोसेस आसा. शेवटी लोक ठरयतले पणजेंतले सुद्दां whether they believe this is the right course or something else. पण this is my views, ते हांव गोंयकारांक सांगपाक सोदता. ओके, थँक्यू सर, तुम्ही आमच्या खातीर टायम दिलो आणि हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. थँक्यू.